देव आसा। आज जी परिस्थिती माझी आडून सोडला फक्त गोंया खातीर आवाज उडयता म्हणून हांवें 2 तारखेक म्हजो स्टेटमेंट म्हाका दिवचो पडलो। 2 तारखेक माझे स्टेटमेंट प्रॉपरली सारखे दिवपा खातीर हांवें माझे टॅबलेटी जो न्हिदेची टॅबलेट आहा जी माझी ब्रेनाक लागून टॅबलेट दिल्ली जी बाकीच्यो सगळ्यो टॅबलेटी हांवें त्या दिसा खातीर स्कीप करच्यो पडल्यो म्हाका। फक्त माझे तकली सारकी उरची आनी हांव स्टेटमेंट सारको दिवचो म्हणून सांजच्या वेळाचेर 2 तारखेक मंजुनाथ नायक त्या आयोग हांवें म्हजो स्टेटमेंट रेकॉर्ड करपाक दिलो। हांवें तांकां सांगलें की म्हाजो स्टेटमेंट तुमी व्हिडिओ थ्रू रेकॉर्ड करा म्हणून आनी व्हिडिओचेर रेकॉर्ड करून तुमी म्हाका दिया म्हणून। म्हजो स्टेटमेंट व्हिडिओचेर रेकॉर्ड केल्लो आसा। म्हजो 3 वरांचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड केल्लो आनी 3 वरांच्या स्टेटमेंटान माझे 6 पेजी बरोवन घेतलेल्यो ताणें। त्या 6 पेजींनी हांवें म्हाका कोण मारपाक आयले म्हजेर एटॅक कसो जालो म्हाका मारतना ते कितें कितें म्हणटाले म्हाजे पयलीं कोणा कडेन पर्सनल डिफरन्सीस बीन आसा काय म्हणून विचारले तेन्ना तांकां हांवें क्लियरली सांगलें की म्हाजे आनी जे कोणी म्हाका मारला तांचे म्हाजे संबंद पर्सनल डिफरन्सीस कांयच ना। दुसरी गजाल तांकां हांव वळखता काय म्हणून म्हाका विचारलें सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजे पर्सनल हांव तांकां एनिमिटीज कांयच ना। मागीर जेन्ना पुलिसेक हेय बीन सांगलें की हे जे सगळे सुरवात जी जाली ते काप्रेश्वर देवस्थानाचे आनी म्हाजो एरेस्ट जो म्हाका कोलवाळे जेलीन घातलेलो तेन्नाच्यान ते सुरवात जाली। जेन्ना सीएमाचे स्टेटमेंट उलयल्लो हांव आनी म्हाका जेलीन घातलेलो तेन्ना म्हाका रिपोर्टींग करपाक पणजे पुलीस स्टेशनान 5 दीस रिपोर्टिंगाक सांगिल्लें। स्टेशनाचे हांवें सांगलें की म्हाजी पर्सनल एनिमिटी ह्या भुरग्यां कडेन कांयच ना। जेंकां धरला तांचे कडेन हांव केन्ना मेळोंक नको आनी केन्नाच तेंचे कडेन हांव उलोवंक नको। हें विचारता की तुका कोणाचेर दुबाव आसा आनी कोण आसूंक शकता जाल्यार हेज्याय पयलीं हांवें म्हजो व्हिडिओ काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयच्याय हितून एटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट पुलीस कशें इनवॉल्वमेंट आसा तें सांगिल्लें आसा आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवां घेतलेली आनी हांव परतूय नांवां घेता। म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण येयना मनान पूण म्हाजो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी दुसरो म्हणटा तो मिस्टर रोहन खंवटे टुरिजम मिनिस्टर। हांव हे ओपनली परत तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता मास्टर मायंड हांव प्लॅनिंग करपाक नाजाल्यार म्हाका हाज्या बद्दल कांय खबर ना पूण म्हाका तर दुबाव विचारता जाल्यार हे जे कनेक्शन जे आसा जे म्हाका मारताले ते भुरगे आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करता चिडयेच्या म्हणून हे जी उतरां शब्दां उलयताले ते पिंक शर्ट कोणाचो आमदार हें काम पुलिसांचें जे म्हाका उतरां म्हणून म्हाका पोर्टफोलियो मारताले ते विचारपाचें काम पुलिसांचें। पुलीस
त्यांचे एकूय अजून पर्यंत शब्द काडिना भायर. पुलीस एकूय शब्द काडिना. त्यांचे जे मारपाक वेपन यूज केल्ले ते तांकां अजून पर्यंत मेळूंक ना म्हणटा. तांकां जे गन आनी बाकीचे चाकू जे यूज केल्लो तेही मेळोंक ना म्हणटा. मोबायलूय मेळोंक ना म्हणटा. आनी हे सगळ्यो गोश्टी आनी फक्त म्हजो स्टेटमेंट आहा तो भायर येता. पूण तेंच्यांनी जे एटॅकर्स आसलो त्यांचो स्टेटमेंट भायर अजून पर्यंत कोणाकूच सांगना. जाल्यार हे पुलिसाच्या कॉर्डिनेशनान इन कॉर्डिनेशन ही गजाल घडटा अशी दोळे मुखार येता. पुलीस आपले काम सारखे करिना अशें दिसता. एक मिनिट सांगता. पुलिसांनी रायट फ्रॉम द डे ऑफ द फर्स्ट अटॅक तेन्नाच्यान जेन्ना एक रिपोर्टिंग करता हांव तेन्ना म्हाजें प्रोटेक्शनूय इम्पॉर्टंट आहा. त्या टायमा वयल्यान आतां पर्यंत पुलिसांनी कॉम्प्रोमायज केल्लें आहा. पुलिसांनीच हें इन्फॉर्मेशन लीक केल्लें आसलें. पुलिसान म्हाजें इन्फॉर्मेशन म्हाका दिना आसतना दुसऱ्या मनशाक पावयलें. आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम इन दॅस. पूण ते पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जाल्या उपरांत इन्फॉर्मेशन लीक करप आसता. ते पुलिसांनी आपूण स्वता जावन प्रेस कॉन्फरन्स इन्फॉर्मेशन मिडियाक हाडूंक ना. सो पुलीस इज इन कम्प्लिटली इन कॉर्डिनेशन आनी लॅब्स जाल्ले आसा. आज पर्यंत म्हाका खबर ना की तांचे कडल्यान हे जे गोश्टी हांवें सांगला त्यो व्हेरीफाय जाला. तांचे प्रॉब्स कलेक्शन जाल्ले आहा. ते कोण पिंक शर्ट वालो खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो नाजाल्यार तो भुरगो कित्याक लागून म्हाका ही गजाल म्हणटालो हे तेंचे कनेक्शन इतकेच आज पर्यंत पुलिसांनी सांगलेलें ना. आनी पुलिसांचेर म्हाका कंप्लीट विश्वास ना. आनी जेन्ना म्हाका दुबाव जेन्ना होम मिनिस्टर आनी टुरिझम मिनिस्टराचेर आसा तेन्ना तेज्या सकयल आशिल्ली डिपार्टमेंटां इन्व्हेस्टिगेट करूं शकना अशें म्हाका दिसता. हे इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसां कडेन उरचें न्हू अशें म्हाका दिसता. तो एसपीन स्टेटमेंट